आम्ही जातले आम्ही इनफ इज इनफ इनफ इज इनफ आणि आता तुमच्या मुखार उलोवपाक येता तुमकां सांगले तरणाटो आर्किटेक्ट जो चार्ल्स कुरैयाच्या फाउंडेशनांतल्यान ताजी सगळी जी तत्वां आसा ती तत्वां घेवन मुखार वता तो ताहीर नोरोन्ना. देव बरें करूं माझे मोगाल गोंयकारांनो. I want to tell you one thing. First of all, which was the first state in the whole country which brought a law to protect hill slopes? Goa. Kerala, the so-called great advanced state, brought their law to protect hill slopes in 2022. Jenna Wayanad tragedy happened. We got our law to protect hill slopes in 1997 before any other state of the country even thought of this. And ata Norma madam has said, slowly this law is being diluted, and unfortunately it is being diluted by bad eggs from my profession of architects. Taritar maka khub piran dista. But when a law is passed and our amdars are all here, they will tell you, the one who introduces the bill in the assembly, he has to give a reasoning. Ami kiryag he kaida zay zalyar. And we call that statement of objects and reasons. Let me read you the statement of objects and reasons for our hill cutting law called Section 17A of Town Planning Act. It is noted that widespread cutting of hilly land is causing environmental instability in the state. In order to provide a statewide control, the town planner shall be entrusted to regulate hilly land. For the purpose of this, Munun, there is a principle that Dr. Rebello will talk about called public trust. The public trust doctrine was used to give chief town planner the power to decide what hill should be cut and what hill should not be cut. Ata dongar kide, what is a hill by law? Any land having slope more than 1 by 10. You walk 10 meters, and if you climb up elevation of 1 meter, that is a hill slope. So wheelchair ramp, for example, is 1:12. So a little steeper than a wheelchair ramp is a hill slope. In 2000, Amche Sarkar put out rules saying the cutting of hills should be permitted only in rare circumstances. Ani jaw hills which are steep, meaning higher than 1:4. You go 4 meters straight and you climb more than 1 meter up. It's quite steep. Those cannot be cut under any consideration. In 2011, the regional plan that they made, they did one lovely thing. They took the data of the Survey General of India, who is the gold standard for data. Okay, he is doing surveys, collecting data off the ground from all over the country, and they found as per his slope and elevation data, what is more steeper than the 1:4, 25%, they marked those in a green color zigzag, and ami munta teka no development slopes. So you have hills 1:10, you cut them only in rare cases. You have steep hills 1:4, which shall never be cut. But now all of this changes in 2023 when our government introduces a guideline. And if you look in the gazettes, you will never find that guideline because it was issued as a circular. Any rules pursuant to law need to come in the gazette. This one didn't come in the gazette. So almost nobody knows about it. Now, no longer do they care about the data in the regional plan. No longer do they care about the data that exists with Survey General of India. Everything is based on the report of the applicant. Munun maka, I want to tell that this is not a hill. I will get one architect or engineer or surveyor to make a map saying this is not a hill, and I will submit it. And let me tell you, the TCP goes on site, and what they do, what I will read from now is an affidavit filed in court by the TCP, just to show how they misrepresent. The entire property was checked extensively along with representative of complainant and petitioner.
and all 4 numbers of benchmarks verified on site. Ami jenna survey karta, where we start our survey, no, we call that benchmark. And land cutting carried out was checked on site and the structures built. Number of contours 29 x 100 by 320 equals to 19.06 average slope. When I read this, I think, okay, they have gone and counted the number of contours. But Kashe, how can you count? Contours are imaginary lines. And then they betray themselves by saying later down, there are 8 concentric contour lines which are not numbered. So what they did, they went on site, they looked at the site, and then they opened the plan prepared by the architect, and they counted the lines on his plan, and they have represented it in such way immediately after telling we went on site, we counted the contours. Munun, how vasta zaler? Oh, they drew the contours of what on the side? Maka khabar na. But this is the way that our laws are being played with, our decisions are being played with, and maka khub biran dista. Karan, this is not the way that it goes. Just last year, I taught a class on this to master's students of architecture and planning. And then I come home and I see this is what's going on in Amso Ntal Goe. So, Amso demand ki raha, hills and forests are the heritage of people. All development and cutting of hills should be stopped forthwith. An immediate ordinance should be passed, nazaler bill introduced to make the necessary amendments to the acts or relevant rules, stopping all development and cutting of hills. Karan, kenna amso zamin kusaita zaler, who bears the brunt? It is those who are living from before. And till the time the laws are revealed, the guideline issued by TCP department in their circular dated 6 September 2023 should be suspended. चार्टर घेऊन तुमच्या मुखार येतना डिमांड जे करतात ते पळोवन एखाद्या तुमकां दिसत की हो फक्त डिमांड आसा, इट इज नॉट पॉसिबल. बट फायनली दीज डिमांड्स आर फ्रेम्ड बाय अ फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ अ हायकोर्ट, नोईंग दॅट इट इज पॉसिबल. सो जे पॉसिबल आसा ते डिमांड हांगा सांगल्यात ते पॉसिबल करून घेवप ही आमची जबाबदारी आसतली. आता तुमच्या मुखार येता ताणी पळय जस्टीस रिबेलोची मिटींग आसा म्हणून खंयटकर फोन उबारलो आनी फोन उबारून म्हणलें वासंती सगळ्यांनी जस्टीस रिबेलोच्या मिटींगेक वचपाक जाय. हे वासंती कोण ते आमकां अजून खबर ना, पूण आज आमकां कळ्ळें की तो एक फोन उबारतकर हजारांनी वासंती येतात, मागीर तांकां अर्द्या आझाद मैदानाचेर धाडचे पडटात. कारण ते सगळे वासंती तुम्ही ताजेर मोग करतात आणि तो तुमचेर मोग करता येणार राजदीप नाईक. नमस्कार. म्हाका मेसेज इल्ली तर फक्त 3 मिनटां दिल्या, कारण आमी सगळे रावल्या जस्टीस रिबेलो बाबाक आयकुपा खातीर. वेदीर आशिल्लो गोंयचो राखणदार मनोहर लोहिया फाटल्यान आमचो मनोहर लोहिया. रिबेलो बाब, तुमकां काळजांतल्यान माये मोगाचो नमस्कार. आनी जे आयज हांगा उपस्थित आसा ते स्वाभिमानी गोंयकार जांकां फाटीचो कोण आसा ते अख्ख्या गोंयांतल्यान येयले. 500 रुपयाची मिटींग न्ही, ही स्वाभिमानाची प्रत्येक गोंयकाराची मिटींग. त्या सगळ्यांक म्हजो मानाचो सलाम. आमकां प्रत्येकाक वाटे घातलेले, एक एक वाटो. म्हजो वाटो आशिल्लो आमची गोंयची तळी, आमच्यो न्हंयो वाटोवपा खातीर. तातूंत चार्टरान 7वो नंबर आसा, नो डेव्हलपमेंट शूड बी अलाउड ऑन नियर नॅचरल वॉटर बॉडीज, लेक्स, रिवर्स, फॉरेस्ट, हिल्स अँड सी शोर्स. हांगा डेव्हलपमेंट जावपाक जायना. सरकार तो मागीर खंयचो आसूं, आदलो सरकार आसूं किंवा आतांचो सरकार आसूं, हे आमचे ह्या गजालीचे फक्त ट्रस्टी, ते मालक न्ही. तुम्ही दलाल न्ही, तुम्ही दलाली केल्या ती आता बंद करा. पहिली जर केल्ली आसत आणि आता तुम्ही पुढे सरता आसत, खबरदार गोंयकार उठल्या, कारण आमच्या फाटल्यान राखणदार उबो आसा. आणि आम्ही सांगिना हे सांगता पब्लिक ट्रस्ट डॉक्ट्रीन, सुप्रीम कोर्टाचो रिकॉग्नायज केल्लो हो स्टेटमेंट आसा. खूब तेंपान कोण तरी उबो रावलो. ज्या दिसा
सराचो व्हिडिओ पळयलो म्हाका मन भरून आयलें आनी दिसलें कोण तरी उबो रावला तेज्या फाटल्यान उबो रावपाक जाय. हांव अशें म्हणटा जेन्ना जेन्ना अधर्म घडटा तेन्ना तेन्ना संवसारान एक शक्ती जन्म घेता. ती केन्ना कृष्णाच्या रुपान, ती केन्ना जेजूच्या रुपान, केन्ना अल्लाच्या रुपान. तो मागीर मनीस आसता, केन्ना लोही आशिल्लो, आयज तो रिबेलो बाब आसा. सध्या आंदोलनाचो धूमधडाको सुरू आसा आनी तिनूय आंदोलन आमी जैतिवंत जाल्या, अर्द्या वयर आंदोलन आमी जैतिवंत केल्या. आतांच आमचे हरमलचे लोक आयिल्ले, तळी न्हंयो दोंगर पावले दिल्लीकारांच्या घशान. कोणाची पर्वा ना, कसल्यो परवानग्यो ना. ह्यांच्या बापायचो फात न्हू, ही आमची जमीन, आमच्यो न्हंयो, आमच्यो तळयो. पूण हे कोणाक लागून जाला? तांकां लागून? हांव अजिबात म्हणना हे आमकां लागून जाला. कारण आमी दोळे आसून कुड्डे, कान आसून भेड्डे. आमकां भंय दिसता, आमकां भंय दिसता. फेसबुकाचेर किशोर गांवकारान जर व्हिडिओ केलो जाल्यार लायक करपाक भंय दिसता. कारण IT सेल बसला पळोवपाक कोण कोण कमेंट करता, कोण कोण शेअर करता, तांकां मागीर फोन येता. आमकां फोन करपाची कापासतात ना, कारण आमच्या फाटीक कोणो आसा, स्वाभिमानाचो कोणो, गोंयकारपणाचो कोणो. आमची तिनूय आंदोलनां जवळ जवळ अर्द्या वयर जिखले आमी. आतां मुखार येवपाचे आसा ते तरणाटे. खरें म्हटल्यार तेन्ना लोहिया आयिल्लो रेस्ट घेवपाक. रिबेलो बाब खरें म्हटल्यार रिटायर जाला रेस्ट घेवपाचो. पूण ताणें इनफ इज इनफ, सोसूंक जायना म्हणून उलो मारलो. आतां गरज आसा आमची तरणाट्यांची. हांव सगळ्या तरणाट्यांक ह्या माध्यमांतल्यान उलो मारता. आमी रिल्स करता, आमी व्हिडिओज करता. पूण एक तरी व्हिडिओ रिबेलो बाबान उलो मारला ताजेर ह्या इन्फ्लुएन्सराक जेन्ना आयला काय ना. कारण आमकां भंय दिसता. कारण आमकां एडवर्टिजमेंट दिता न्ही गव्हर्मेंट, ती बंद जाली जाल्यार. तुमकां लक्षांत दवरा, आयज आमकां एडवर्टिजमेंट मेळटले. पूण म्हाजे भुरगे 5 वर्साचे आसा, ते 21 वर्साचे जातकीर म्हाका विचारतले, जेन्ना गोंय जर आमच्या हाती भायर पावले ते विचारतले, जेन्ना रिबेलो बाब उलो मारतलो तेन्ना तूं खंय आशिल्लो. आनी हांव जर मिटींग येना आनी हांव आवाज करिना जाल्यार म्हाका धाडस जावचें ना. ते तुमकांय जावचें म्हणून हांव म्हणटा उलया, आयज उलया. कारण आमकां स्वातंत्र्य सैनिकांनी स्वातंत्र्य मेळोवन दिलें. रिबेलो बाबा परत उठला आमकां मार्गदर्शन करपा खातीर. म्हाका याद जाता ते राखणदार म्हटलें की रामा काणकोणकारांनी एक उलो मारलेलो. म्हाका दिसता ह्याच हॉलांत तो जावपाचो आशिल्लो. मागीर ताका मार पडलो, बडयलो. परत रामा काणकोणकार परत नव्यान उबो जाला. म्हाका दिसता आमचे राखणदार आसा, खापरेश्वर आसा, बोडगिणीचो बोडगेश्वर आसा, आमचो कटमगाळ दादा आसा, भूतकाम आसा. ते राखणदार तुमच्या रुपान आमच्या मुखार आसा आनी ते आमकां वाट दाखयतले. स्वातंत्र्या खातीर जाणटेले उठले. आयज तांचे कडेन फेसबूक नाशिल्लो, इंस्टाग्राम नाशिल्लो. आमचे कडेन सगळे आसा. आमी उठोया. म्हाका 3 मिनटां दिल्या जवळ जवळ सोंपले आसतली, कारण आमी रिबेलो बाबाक आयकुपाक रावता. तरणाट्यानो, ही घोडी आमच्या खात्यार आसा. आमी ती मुखार वचपाक जाय. हांव खरें म्हटल्यार हालींच्या तेंपाक पेपर वाचप बंद केला, कारण सगळें बिकाऊ जाला. हांव फक्त एकट्याचो चॅनल पळयता, तो किशोर गांवकाराचो. कारण तो पोटांतल्यान उलयता, पोटांतल्यान तळमळटा. म्हणून म्हाका दिसता आनी कांय म्हाका पळोवपाचें ना. हांव सप्तेश शेलेकाराचो व्हिडिओ पळयता, कारण तो आपलो सगळो काम धंदो सोडून पोटांतल्यान अभ्यास करता आनी आमच्या मुखार खरी खरी गजाली मांडटा. हांव इतलेच विनंती करता, हे सगळे पॉयंट्स आसा ते आमी मुखार काडुया. पूण आमी उलोवया. आमी उलयना म्हूण हेंचें फावलां. आमी जे दीस उलयतले, आमी एकठांय जातले, तेन्ना हेंची कापासतात ना आमच्या जमनीक, आमच्या न्हंयांक, आमच्या तळयांक हात लावपाची. इतलेंच म्हणटा. आता तरी गोंयकारांनो जागे जायात रे, फुडल्या पिळगे खातीर तरी गोंय राखात रे. जय गोंय, जय गोंयकार. म्हाकाच घस्स जालें ज्या पद्दतीन राजदीप उलयलो आनी ज्या पद्दतीन तुमच्या म्हाका दिसता